निलेश बाबू उदकाचेर उलयतालो तो कितें जालें तेजेर सांगचें? पळय बेजिकली कितें जाल्लें, आमी उलयताले बजेट स्पिचीचेर आनी थोड्यांक मातशें खटकलें तें. आनी कित्याक म्हाका खबर ना, आतां तुमी पळयता आसतले आयज काल बजेट स्पिचीचेर कितलेशे ऑपोजिशनाचे प्लस रुलिंगाचे एम एल ए उलयले, विजय कितलो तो वगत उलयलो, बट कोणाकूच डिस्टर्ब करूंक ना. आनी आयजूय कितलेशे एम एल ए आनी म्हाजी लास्ट आहली आनी लास्ट आसल्या कारणान म्हाका तरी दिसना की टायम आहलो तितलो, आनी 10 मिनटां उरलेली. पण म्हाका जेन्ना हांव उलयता तेन्ना मदीं मदीं डिस्टर्ब करपाची ही संवय पडलेली आसा बी जे पी सरकार. हे बी जे पी जो सरकार आसा आनी तेंचे एम एल ए जे आसा, मिनिस्टर आसा, ते ल्हवू ल्हवू उठ्ठा. तांकां म्हाका खबर ना तेंचे कितें जाता, ते कदेलीक स्प्रींग लागल्या की हांव दिसतात उठपाचें हें खबर ना. कित्याक हांव जेन्ना उलयतालो बजेटाक त्या टायमार तेंचे जो पयलू जो डब्ल्यू I D minister जो आसा तो उठलो आनी तो म्हणूंक लागलो उदक सगल्याक आसा, हें आसा, तें आसा, आतां पावस कमी पडला म्हूण उदक ना. हांव सांगपाक सोदता डब्ल्यू I D जो मिनिस्टर आसा ताका सांगपाक सोदता की तेज्या कॉन्स्टिट्युन्सीचो बिबल म्हणून एक गांव आसा, त्या गांवान आजून पर्यंत उदक ना, आजून पर्यंत उदक ना. हेजेर पयलू लक्ष दिवपाचें. दुसरो जो शिरोडा शिरोडा विलेज आसा थंय एक वाडो आसा, थंय उदक ना. तशेंच बोरये सरपंच, तांचो सरपंच आसा, सरपंचाचो वाडो थंय उदक ना. तशेंच जो तिसरो आनी पंचवाडीचो एक वाडो आसा थंय उदक ना. सो हो जो डब्ल्यू I D minister आसा तो म्हणटा उदक आसा, उदक आसा, उदक आसा. तो उदक खंय गेलें? तुमकां सगल्याक रिपोर्ट आसा, प्रेसाक सगल्याक खबर आसा की कितलेशे गांवांनी कितले प्रोटेस्ट काडले, कितले कडेन गेले, उदक ना, उदक ना, उदक ना म्हणून. सो हें जें आसा जो मिनिस्टरान आपणाचें अपयश, म्हटल्यार आपणा कडेन कितें जावंक ना, आमचे कडेन कितें जालें, आमचे कडेन जावंक ना तें सांगपाक लागून तो आयज उठोन आपूण सांगता. बट डिमांडाचेर आमी तेजेर सारकें कितें आसा तें सारकें सांगतले की खंय खंय कितें कितें जावंक ना आनी कितें कितें फेलियर जाल्लो आसा. दुसरें म्हणजे मागीर रोखडोच हो उठलो, कोण आमचो हो येयलो, पी डब्ल्यू डी मिनिस्टर येयलो, काब्राल येयलो आनी काब्रालूय आपूण म्हणूंक लागलो उदक आसा, सगल्याक आसा, आनी पॉयंटेड म्हणूंक लागलो तुजे कॉन्स्टिट्युन्सीचें हें आनी तेजें. हांवें ताका तेन्ना सांगलें ही बजेट स्पीच आनी हे बजेट स्पिचीन हांवें ओवरऑल गोंयचें घेतलेलें आसा आनी आमच्या गांवचें घेतलें. तेन्ना ताणें म्हाका प्रश्न केलो की 135 मिन्स कितलें उदक जाय मनशाक, ते 135 पर लिटर हे मनशाक उदक लागता, हो जो ऑफिशियल गॅजेट आसा हेजे वयल्यान हांवें तांकां सांगलें. तशेंच जेन्ना सांगलें, जे मेन्शन केलें तेजेर तेंच्यांनी परत म्हणूंक लागलो हें जर आपसा नाल्यार आपूण हेजेर हें करतलो, दितलो. सो हें दितलो म्हणटा तूं, मात जे बाकीचे हें आसा मेगा प्रोजेक्ट्स आसा, व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येता आनी हेंकां जंय तुमी अप्रुवल दिता तेंकांय कनेक्शन आसा, खंय खंय उदक डायवर्ट जाता हेजें कोण उलयना. आनी जे आमचे इन्स्टिट्यूट्स आसा, कितलेशे इन्स्टिट्यूट आसा तांकां कितलेशे चड उदक लागता. आयज तुमी पळयता आसा जी एम सीन पासून उदक उदकाची शॉर्टेज आसा. रिसंटली हांव जेन्ना जी एम सीन गेल्लो तेन्ना तांकां टँकर जाय आसले. सो हे बाबतीन ते आपूण सांगिना की बाबा हें आसा, टँकराचें तुमी खबर आसा इतले टँकर कित्याक आसा, उदक समज आसा जाल्यार इतले टँकर कित्याक जाय, आतां आयज लिस्ट येयल्ली टँकर जाय म्हणून. सो अशें करून तेंच्यांनी म्हाका डिस्टर्ब करपाचो ट्राय केलो. तसोच लास्ट तो येयलो म्हणटा तो दवेकर, आनी दवेकर म्हणूंक लागलो उठलो आनी फक्त तेणें एक कविता, म्हटल्यार ताका संवयूच जाल्ली आसा एसेंब्लीन येवन कविता म्हणपाची. आतां तेजें जें जाणटेपण येयल्लें आसा आनी तो एवरी टायम तशेंच करता की येयलो म्हणटा कविता म्हणपाची. आनी आमची ती न्हू, आमी हांगा विधानसभेन येयल्या, आमी कितें तरी लेजिस्लेशन करपाक लागून येयल्या, लोकांचे विशय मांडपाक लागून येयल्या, गोंयकारांचे, खास करून गोंयकारांचे जे विशय आसा ते मांडपाक येयल्या आनी तें आमचें काम आसा. जेन्ना आमचें तें काम आसा तेन्ना हे येवन आमकां डिस्टर्ब करता, डिस्टर्ब इतले लेवलाचेर करता की तुमी चिंता की इतले बाकीचे सगळे एम एल ए उलयले, आनी म्हाका प्रत्येक वेळा जेन्ना हांव उलयतां तेन्ना हे कित्याक उठ्ठा हो व्हडलो प्रश्न आसा. आनी हो प्रश्न सगळे गोंयकारांक खबर आसा की आयज आरजीचो जो आवाज आसा हो प्रत्येक गांव गांवांनी पावल्लो आसा आनी तांकां आयज खंय ना खंय खटकता. आनी तेंचो जो एंटायर बजेट स्पिचीन हांवें जे इवेल्युएट केलां आनी एंटायर बजेट स्पिचीन कशें सांगलेलें आसा की हो जो सरकार आसा तो कशी पोटिंगपणां करता, कश्यो तेंच्यो स्किमी हें तें बेश्टें सांगता, मात ग्रावंडार कांय ना. तें तेंच्यांनी जें आयकलें आनी जेन्ना काब्राल बसून भायर आसलो तो भितर येयलो आनी तो जेन्ना हें डिस्टर्ब करपाक ट्राय केलो, मागीर स्पिकर म्हणूंक लागलो तूं बस बस, तेन्ना हांवें सांगलें म्हाका डिस्टर्ब केला तेका लागून म्हाका 5 मिनटां दी म्हणून, तितूनय म्हाका टायम चड दिवंक ना आनी 10 मिनटां अशी आहली सेशन. आनी दुसरें म्हणजे जे तेंचे आमदार जेन्ना म्हणटा की बाबा आमचे रोड सणसणीत जाल्या, बरें जाल्या, स्पिडीन जाल्या, सो जो 10 मिनटां दिवपाक कितें जाल्लें, जो स्पिकर पासून आसा तो फास्ट पावतलो आहलो, जे स्पिडीन पावतले आहले रोड आसा ते, आनी बाकीचे आमदार आसा जावं मिनिस्टर आसा ते रोखडेच पावतले आहले. जो तुमकां समज टायम आसलो, टायमार फास्ट पावता म्हणटा, 1 वरा भितर तुमी पावता जावं अर्द्या वरा भितर पावता, फास्ट तुमीच सांगता, आमी सांगिना. आमी तुमकां सांगता की खड्डे पडल्या, रस्त्याची लेवलिंग सारकी ना, रस्तो सगळ्याक पयस जाल्लो, काबार जाल्लो आसा, आनी आमी सांगिना, हें प्रेसूय सांगता, प्रेस मिडियान सगळ्याक घालीत आसता. सो हें जें फोटींग सरकार आसा, हें कमिशन बाज सरकार आसा, सेटींग बाज सरकार आसा, हें बी जे पी सरकार जाल्लें आसा. आनी जी आपणाची जी चुकी आसा, आपणाची तुटी आसा त्यो आयकुपाक पासून रेडी ना, इतली परिस्थिती जाल्ली आसा. म्हटल्यार तांकां आतां अशें दिसलेलें आसा आमी 33 जाण आसा, तुमी आमकां कांयच सांगो नाका, आमी कितें आसा तें आमी करतले. गेले ते 5 वर्सां आमी कितें चुकी केल्या, आतां फुडें आमी कितें चुकी करता तेवूय आमकां आयकुपाचें ना. आमी अशेंच आसा, तुमी कितें करता तें करा, तुमी कितें उलयता तें उलया, आमी कांय चुकी करूं ना, हें तेंचें म्हणणें आसा. आनी हो जो सरकार आसा तो सामको करप्ट सरकार जाल्लो आसा. Thank you.